अनिलबाब सामंत आणि प्रकाशबाब पर्येकारांचे एक म्हत्वाचो प्रश्न हांगा आयलो, अध्यात्म म्हळ्यार कितें काय म्हणून. ताजें बरें विवेचन अनिल बाबान केलां. आमकां सर्वसामान्य मनशाक अध्यात्म म्हणजे जपमाळ घेवन बसप, 100 फावट देवळान वचप, सगळे तरेची स्तोत्रां म्हणप म्हणजे अध्यात्म अशे तरेचे एक समज आमचे भितर आसा. ब्राह्मणाक हांव लागींच्यान वळखतालो म्हणून तुमकां एक गजाल सांगी दिसता. ब्राह्मण असलें कांयच केलें ना. तो सदांच न्हातगर 2 स्तोत्रां म्हणटालो. एक नगरात प्रवेशले पंडूनंद म्हणजे शांतदुर्गेचें स्तोत्र आनी दुसरें भीमरुपी महारुद्रा. तें कित्याक तुमकां सांगता, तातूंत कितें आपल्याक मेळचें म्हणून न्हय. तो म्हणटालो, तुमी पळयात, जय जय आनंद कासार मराळिके पद्मनयने दुरीतवन पावके, कितें सुंदर हातूंत प्रतिमा आसा ती पळय म्हणटालो. तशेंच मनासी टाकले मागे गतीसी तुळना नसे ह्यो वळी रामायणाक खूब आवडटले. ह्या 2 गजालीक लागून रामायणी हें स्तोत्रां म्हणटालो. शांतदुर्गेक वतालो केन्नाय, तेय बी कित्याक ती म्हणटा कितली सुंदर दिसता न्हेसयली. तुमी पळयलां आसतलें की सगळो शृंगार करतकीर ती कितली सुंदर दिसता. थंय वचून आपलें कितें काम जावचें अशें म्हणून तो केन्नाच गेलो ना. तुमकां खबर आसतलें की आमकां एक प्रसाद लावपाची एक संवय आसा. कितें जालें की आमी देवळांत वताना विचारता. रामायणांत असलें कांयच कारण एकदांच जेन्ना ताका दुसरें लग्न करपाचो प्रसंग आयलो तेन्ना ताणें वचून विचारलें देवतेक आपूण करूं काय नाका. आनी तो म्हणलो, ताका प्रसाद जालो की तूं कर. ताजें अध्यात्म हें खूब वेगळे तरेचें आशिल्लें, जें ताच्या सगळ्या प्रतिमांनी प्रतिकांनी आनी ताच्या अभिव्यक्तींत आयिल्लें दिसता. हांव रिपीट ब्रॉडकास्ट करिना कित्याक ते बरेचशे हातूंत आयिल्ले, तांणी ताजेर चर्चा केल्ली आहा. आतां तुमकां ताजे शब्द कळे विशीं सांगता. आतां हांणी आमच्या सामंत बाबान म्हळें की ज्ञानेश्वर आनी तुकाराम हे दोगूय ताजे आवडटे कवी. आनी तांणी हें केन्ना वाचूं नाशिल्लें, ज्ञानेश्वरी वाचूं नाशिल्ली, पूण अनुभवामृत तांणी वाचिल्लें. वाचिल्लेंच अशें न्हय, ताणें सगळें आपल्या हातांत बरोवन काडिल्लें. ताजो एक कादेर मेळ्ळो, त्या कादेरनाथ ताणें तें बरोवन काडिल्लें मेळ्ळें. एकदम विचारलें, हें तूं कित्याक करता? ना म्हणलो, ती भाशा आपल्याक आपल्या हाताचेर चडोवंक जाय म्हणून आपूण करता. म्हाका दिसता ही परती एक तरेची आमची गोंयकाराची परंपरा. कशी? जे हिंदू लिसेवाचेर शिकपाक गेले, सादारण पयल्यो 2 पिढयो, तातूंत शांबराव सरदेसाय बी हे लोक जे गेले. म्हाका मेघश्याम देशप्रभू हांणी एक गजाल सांगिल्ली, ताजे वयल्यान हांव तुमकां ती सांगूंक सोदतां की हे लोक आपल्याक बरी पुर्तुगेज येवंक जाय म्हणून एस.डी. कॅरोश बी अशा लेखकांची उताराचे उतारे एकदां सबंद पुस्तकाचें पुस्तक बरोवन काडटाले की तातूंतल्यान बरयता ती भास आपल्याक येवची. आनी आमचो रामणीनी तशेंच केल्लें दिसता. तो म्हणलो तें बरयतना आपल्याक ते भाशेचे बारकावे बारीकसाणी आपल्या लक्षांत येता म्हणून आपूण तें सगळें बरोवन काडटा. आपल्याक ती भाशा आत्मसात करपाचो एक आपलो प्रयत्न. पूण थंय अध्यात्मा परसूय भाशीक गजालीचो चड भाग म्हाका दिसता त्या हातूंत. पूण मनशाचें जगप म्हणजेच एके तरेचें अध्यात्मूच आसता. तो कितलोय निरशरवादी आसूं, देवाक तो मानिना अशें आसूं, पूण
तें सुद्दां एके तरेचें अध्यात्मच म्हणूंक जाय. एक आतां आमच्या सामंत बाबान म्हळें की प्रेमाची भावना आमकां पश्चिमी देशा कडेन पळोवपाची कांयच गरज ना. प्रेमाची जी आमची ज्यो कविता आसा, जयदेवाची कविता, गीत गोविंद हें सगळ्यांत व्हडलें उदाहरण, मोठी देख. सगळी आमची मधुरा भक्ती म्हण हे प्रेम भावनेचोच एक आविश्कार. एकदां वाल कुलकर्णी हांणी एका लेखान कितें म्हळें की बाकी बाबाचे कवितेन लॅटीन एलिमेंट आसा. रामायणाचें म्हणणें अशें आशिल्लें की लॅटीन एलिमेंट कसो आयलो तूं दाखय. त्यो पुर्तुगीज कविता वाचल्या, फक्त ताजे कडेन तो पुर्तुगीजीन शिकिल्लो वा दोना प्रोफेस हाजो तो शिश्य म्हणून तूं म्हणटा, लॅटीन कविते परसूय चड खोल अभिव्यक्ती आशिल्ली कविता आमच्या भारतीय कवितेंत मेळटा. हें पत्र ताणें बरयलें पूण ताका जाप निमाणे पर्यंत आयली ना. तिचें म्हणणें कितें आशिल्लें की अन होते म्हाज्या हातांत मिसेची कवने. हाजो अर्थ बाकी बाबाचे कवितेन लॅटीन एलिमेंट असं म्हणूंक जायना. तें सारकें न्ही अशें तें स्पश्ट मत आशिल्लें. आनी खूब फावट हें मत स्पश्ट मांडटालो. बाकी बाबाचें तेजे ह्या विशयाचेर चर्चा जाली. हांव स्वता ते हजर आशिल्लो म्हण हांव तुमकां सांगता. रामायण ना रे आपल्या हातून असो लॅटीन एलिमेंट खंयच ना म्हण. आपली कविता ही अस्सल देशी, तातूंत दुसरे खंयचोच एलिमेंट येवना अशें स्पश्ट रामाणी बाकी बाबा सांगतालो. आनीक गजालीचे म्हाका मातशी फोड करूंक जाय आनी स्पश्ट करूंक जाय. ते दिवे लागले रे ह्या कवितेची जल्मकथे संबंद. हें एक मीथ कशें जालां हालींच्या काळांत. रामायणान ती कविता 15 जुलय 1970 बरयली. ताजी पयली बायल कमल ही 24 जानेवारी 1973 ह्या दिसा गेली. म्हणजे कितलो फरक आसा तो पळय. ताणें इतलेंच म्हळां की त्या दिसा ती बायल, आपली बायल खूब बरी, ती बरी नासताली, तुमकां खबर आसता, ते हातूंत खुबदां आयलां, त्यो कवितेन सुद्दां आयलां की आपल्याक त्या वेळाचेर आपल्याक ती कविता सुचूंक लागली. म्हणजे प्रसंग कितें आनी कविता कितें हाजो एकामेका कडेन संबंद कसो ना हें तो दाखयतालो. त्या वेळाचेर आपल्याक सुचली ती कविता. फुटबॉल मॅच पळयतना ताका जी कविता सुचली ती अंधारात विराट विश्व विरते निस्तब्धता लेवनी ही. तेन्ना ती कविता पयले 2 वळी येतकीर ताका लक्षांत आयलें कितें तरी आज आपूण वेगळें बरयता. आनी ती फुटबॉल मॅच सोडून तो भायर आयलो. थंय प्रकाश म्हणून हॉटेल आशिल्लें आसा तें म्हळ्यार आतां ऑलमोस्ट सादारण बंदूच आसा. थंय बसून ताणें ती कविता बरोवन काडली. बॉल्सांत कागद नाशिल्लें, ताजेच कडेन कागद घेवन. आनी ताका दिसलें आज आपणें कितें तरी एक वेगळी कितें तरी अनुभुती आपल्याक आयिल्ली आसा. हालींच समाज माध्यमाचेर एक पोस्ट व्हायरल जाला की अजुनूय रुसून आहे फुलता कळी फुलेना. ही कविता कवी अनिलाक ताजी बायल मेली तेन्ना तिका पळोवन सुचली म्हणून. आतां म्हाका सांगात हें खंय कोणाची तकलेंतलें आयलां कळना म्हाका. ती कविता अनिलान 1947 बरयली आनी ताणें ताचे कडेन बरोवन दवरलां की आपूण तेन्ना यवतमाळच्या कोर्टांत जज आशिल्लो आनी एक हियरींग चलतालें. तें हियरींग चलता चलता आपल्याक ती अश्यो ओळी आयल्यो म्हणून. कुसुमावती म्हाका दिसता 60 काय 61 केन्ना तरी गेली. म्हणजे लोक कशे मीथ करता ते पळयात तुमी. गठेची याद जाता. गटेन एके कडेन बरयलां की प्रत्येक कवीन कवितेचे सकयल तारीख आनी खंय बरयली तें बरोवंक जाय. तो कवितेचो जें चरित्र आसता, ते कवितेचो इतिहास आसता.
म्हणून अशें आसतकर हे गोंदवळ जावंक शकना. आतां तुमकां सांगलें हांवें की दिवे लागलेली ताणें केन्ना बरयली आनी ताजी बायल केन्ना गेली म्हणटा ती. हो जो भाग जो आसा न्ही तो खूब म्हत्वाचो. आमी खूबदां कांय तर्क करतात. तुमकां खबर आसतलें बालकवीची खंयची ती औदुंबर ही कवितेचे वेगवेगळे रिपिटेशन इंटरप्रिटेशन वा आमच्या मवा धुंड आनी जे पळय आमच्या हाजें मर्डेकराचे कवितेचें इंटरप्रिटेशन केलां तें सगळें तर्काक पटना. तो म्हणटा की मर्डेकर हांगा वतालो, शिमला वतालो मोटारीन, मागीर ताका ती अमकें अमकें तें हें दिसलें, चिरगुटां सुकत घाल्लीं आनी तें पळोवन ताका ती कविता सुचली. हें सगळें कल्पनेचो खेळ आसता. जेन्ना तूं बरोवन दवरता तारीख खंय बरयली, खंय तरी तुका ती कवितेच्या मुळा कडेन वचपाचो एक मार्ग मेळटा. वदळ जी चर्चा जाल्ली आमच्या पयलींच्या सत्रांत रामायणाची आनी बाकीच्यो मराठी आनी कोंकणी ह्यो कविता छंदाच्या नदरेन अभ्यास करपा सारक्यो आसा. रामायणाचे मराठी कवितेंत वेगवेगळे छंद वृत्तां दिसता. कोंकणी कवितेंत चडसो दिसता तो मुक्तछंद. मराठींत ताणें मुक्तछंद बरयलो पुणून मुक्तछंदांत त्यो कविता इतल्यो तश्यो अपील जायना. जश्यो बाकीच्यांच्यो जाता तश्यो त्यो अपील जायना. छंदोबद्द कविताच जाता. बाकी बाबांनी छंदांत मराठीन बरयले, कोंकणींतूय छंदोबद्द बरयले आनी कांय अत्यंत सुंदर अशे मुक्तछंद बरयलो. हांवें एकदां बाकी बाबाक विचारलें, बाकी बाब म्हळें तुमचो हो जो पळय आसा मुक्तछंद मराठींतलो इतलो प्रभावी दिसना, तो कोंकणींत इतलो प्रभावी कसो दिसता? जाप ताणें दिली इतली सुंदर. ते म्हळें की कोंकणीचो स्वाभावीक छंद हो मुक्तछंद. जसो प्रत्येक भाशेक ताजो एक छंद आनी ताल आसता. यशवंत देव आमी मुंबय आसतना ताणें कांय कोंकणी गितांक चाली दिल्ल्यो. तो कितें म्हणटालो, तुमची खंयचीय रचना घे ती दादरांत येता. म्हणजे दादरा हो तुमचो म्हाजो स्वाभावीक ताल ह्या भाशेचो. तशें बाकी हो म्हणटालो की कोंकणीचो स्वाभावीक छंद हो मुक्तछंद आनी मुक्तछंदांत ती कविता बरी दिसता. मुळांत जे कोंकणी भाशेक जें एक संगीत आसा तें संगीत ह्या मुक्तछंदांतल्यान व्यक्त जाता. म्हाका दिसता की आज ह्या वेगवेगळ्या जे पळय फॅसेट्स आसा बाकी रामायणाचे कवितेचे, जे आज बरेचशे तांकां कोणें व्हडलोसो ताचो विचार केल्लो ना. एकूच म्हज्या दिश्टीन आसा, तो म्हणटा तो डॉक्टर मसू पाटील. तांणी दीर्घ असो लेख बरयला आनी तातूंत रामायणाचे कवितेची बरी फोडणीशी बरी चिकित्सा सुंदर रितीन केल्या. आस्वादक समिक्षा म्हणूं येता वा फॉर्मलिस्टीक समिक्षा म्हणूं येता. अशें 2-3 आंगांनी ह्या कवितेचो ताणें विचार केला. ह्या जन्मशताब्दीच्या निमतान कोणाक तरी अशी स्फूर्त येवची आमच्या भितरले हे कितलेशेच आमचे नवे विद्यार्थी हांगा आसा की रामायणी हो विशय घेवन खोलायेन ताचो अभ्यास करचो. ते खातीर रामायणान बरयल्लीं पत्रां, रामायणेक आयिल्लीं पत्रां ह्या सगळ्याचो जर तांणी उपयोग केलो एक संशोधनाचे नदरेन जाल्यार एक खूब मोठें काम जातलें. आनी जशें सामंत बाबान म्हळें की 100 वर्सांत एक कवी मरना, खंयच्याय कवीचें पुनरुत्थान जाता ते 200 वर्सांनी जायना. बऱ्यांतलें बरें उदाहरण म्हणजे जॉन डन, शेक्सपियराचो बरोबरचो तो. ताच्या काळांत ताका कोणेच मेजलो ना, पुणून जेन्ना नवे कवी आयले आमचे 20व्या शतकांतले
तांकां तो खूब व्हडलो दिसलो, आपलो समकालीन कसो दिसलो, कॉन्टेम्पररी कसो दिसलो आनी ताजें परतें रिवायवल जालें. तशें अश्यो घडणुको साहित्याच्या इतिहासांत तुमकां जाल्ल्यो दिसता. आनी तशें जावं आनी काळ हो रामायणाचे कवितेक न्याय दितलो. ताणें एके कडेन म्हळां की काळ हो बुलडोजरा भशेन आसता म्हणून. तो केन्ना कोणाक वयर काडीत आनी केन्ना कोणाक भूंय सपाट करची सांगूं नजो. तर हेंच आमी लक्षांत दवरया आनी हांगाच आमी रावया. देव बरें करूं.